वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान दर एका पक्षांच्यो बसका आनी आश्वासनां आमकां पळोवपाक मेळटात. गोंयांतल्या काँग्रेस सेवा दलाच्या वेवस्थेक चालना दिवप आनी पक्षाचे तळागळांतले जाळे वाडोवपाच्या येवजण्यांचो नकाशा तयार करपाचेर ही माहिती आशिल्ली. काँग्रेस पक्षाचो स्वयंसेवक फांटो म्हूण गांव, बूथ आनी गटांतल्या लोकां मेरेन पावपाक सेवा दल कसो म्हत्वाचो वांटो घेता हाचेर फुडाऱ्यांनी उलोवप केलें. अखिल भारतीय काँग्रेस समितीच्या सेवादल फुडाऱ्यांनी आयज पणजे पत्रकार परिशद घेतली. AICC सेवा दलाची प्रभारी कल्पना जोशी, GPCC सेवा दलाचो जनरल इन्चार्ज विजय भिके, राज्य सेवा दलाचे मुखेली राजन घाटे आनी हेर पक्ष अधिकाऱ्यांनी संघटनात्मक गजाली आनी गोंयांतल्या पक्षाच्या वावरा विशीं उलोवप केलें. ह्या वेळार तांणी काँग्रेस संघटनेक घटमूट करपाक सेवा दल कशें मजत करतात हाचेर उलोवप केलें. पक्षाच्या फुडल्या कार्यावळीची माहिती दिली आनी राज्यभरांतल्या चडांत चड लोकां मेरेन पावोवपाची आपली येवजण उक्तायली. तशेंच संघटनेच्या गजाली विशीं आनी सद्याच्या राजकी घडणुकां विशीं पत्रकारांच्या प्रश्नांक जाप दिवपाक ताणें वेळ घेतलो. एक नवो कार्यक्रम म्हणजे रवी मिलन. रवी मिलन म्हणजे कितें? खंयच्या वचून घरा कडेन वचून तेंचे बसपाचें, काँग्रेसची धोरधारणा सगळी सांगपाचें, कॉन्स्टिट्यूशन आमी सांगपाचें. आणि हे कित्याक जाय? काँग्रेस ही चळवळ जावन आसा. ह्या काँग्रेसीचे पाठबळ कितें आसा, काँग्रेसचो इतिहास कितें आसा, हे सगळें सांगपा खातीर आमी रवी मिलन करतले. प्रत्येकाच्या घराघरांनी वचून आमी तांकां मेळटले. तेंचे कडेन चाय पे चर्चा अशी जावची ना, पण आमी काँग्रेसची चर्चा, गोंयकारांची चर्चा, गोंयकारपणाची चर्चा, जमनीची चर्चा आयज आमी देवळांनी हितून वचून आमी थंयसर चर्चा करपाचे विचार केल्लो आसा. कारण आयज जो फसवास जाल्लो आहा देवळांनी, पोटां भरपाची जी काम जाल्लें आसा तें खंय तरी बंद करपाची गरज जावन आसा. त्या खातीर आमी सगळे जाणांनी सेवा दलाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी विचार केल्लो आसा की ही जी चळवळ जी आसा ती आमी प्रत्येकाच्या घरांनी वचपाची आहा. म्हणून म्हणटा आमी चलो बुनियाद की ओर, आओ चलो बुनियाद की ओर, असो एक कार्यक्रम आमचे कडेन घडपाचो आसा. एक काँग्रेसचो बॅकबोन आणि त्या बॅकबोन म्हणजे एक सारको देश. काँग्रेस म्हणटा ते आमच्या देशा बद्दलच सगळें चलता. त्या देशा बद्दल जे आयडियोलॉजी आसा, देशा बद्दल जे संविधानाचेर बरयला तो सेवा दल शिकयता. त्या खातीर जे जे आमचे सेल्स इनएक्टीव आसात, फॉर एग्जाम्पल बाल सेवा दल, यंग ब्रिगेड, वुमन सेवा दल, मायग्रंट सेवा दल, लिगल सेल्स, हे सगळे येता त्या तुमकां 3 म्हयन्यान आमी एक्टीव करतले कळ्ळें. आनी जे जे प्रोग्राम राजन घाटेन सांगला, जे आमी आयज एक्झिक्युटीव फर्स्ट मिटींग घेतल्या, जे जे आहा, आनी तुमकां खबर आहा की गोंयान कितले इश्यूज आहा आनी इश्यूचेर हो सरकार एकदम फाटी पडलेलो आसा. हो सरकार सद्या जमिनी लोकांचे खावपाक हे जाला, जॉब स्कॅम जाल्लेले आसा. आतां आमी पळयता की जो सरकार रामच्या नांवान, मंदिराच्या नांवान जी चंदा आनी आमचे जे लोकांची भावना, तेचे जे पयशे आसले ते सुद्दां सोडूंक ना, तेची सुद्दां तिजोरी खाली केल्ली आसा. आनी गोंयान अशे कितले ते इन्सिडंट आसात जे भायर सरपाचे आहात आतां. आनी त्या खातीर सेवा दल हो जो आमचो एक सिपाही आसा तो प्रत्येक गोंयकाराचें रक्षण करतलो. प्रत्येक गांवांनी वचून आमी जो प्रोग्राम आसा तो आमी स्ट्रेंथनिंग करतात. कारण सेवा दल आमचे काँग्रेसीन जॉयन जाल्या बरोबर आमी तेचे सेवा दला थ्रू कन्वेन्शन घेवपाचें आहा. तेचेर आमी सांगतले की आनी तेची म्हायती दितली की काँग्रेस पार्टीची मेन आयडियोलॉजी कितें. मेन आयडियोलॉजी इज टू प्रोटेक्ट आवर नेशन्स. नेशना बद्दल आमी, देशा बद्दल आमी, जे आमचे फोर फादर्सांनी जे सॅक्रिफायस केला ते आयज खंय तरी हो सरकार खंय तरी गायब करपाक सोदता. हिस्ट्री केन्नाच गायब जावची ना. आनी त्या खातीर हांव मागता की प्रत्येकानी आमकां सहयोग दिवचो. गोंयकार राखपाचे, गोंयकाराचे जे आमचे गोंया आसा, जे उरला ते आमी प्रोटेक्शन करपाक सेवा दल प्रत्येक गोंयकारा वांगडा आसतली. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार.